दैविक सौदा देवा मोजा बापा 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 मोनन मोजाय रास तुझे मोनन मोजाय रास तुझे मोनन मोजाय रास तुझे मोनन मोजाय रास तुझे तू सदा पावतू माका तू सदा पावतू माका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या तू सदा पावतू माका तू सदा पावतू माका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या दैविक मोगा जेजू मोजा सोम्या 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 काळजान मोजाय बिडार तुझे काळजान मोजाय बिडार तुझे काळजान मोजाय बिडार तुझे काळजान मोजाय बिडार तुझे राव तू सदा पावतू माका तू सदा पावतू माका रांगोनसा मोजा येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या राव तू सदा पावतू माका तू सदा पावतू माका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या दैविक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या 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 कुडीन मोजाय कृपेन म्हाका कुडीन मोजाय कृपेन म्हाका कुडीन मोजाय कृपेन म्हाका कुडीन मोजाय कृपेन म्हाका राव तू सदा पावतू म्हाका तू सदा पावतू म्हाका रांगोनसा तुझ्या येण्या रांगोनसा तुझ्या येण्या राव तू सदा पावतू म्हाका
रावतु सदा पावतु म्हाका राखून आसा तुझ्या येण्या राखून आसा तुझ्या येण्या राखून आसा तुझ्या येण्या राखून आसा तुझ्या येण्या. आज जेजू कुशी व्हरता आमी आनी तुवें आमी हर एकल्यानी ताचे सरशी येजय म्हणून आपणा सरशी येतल्या लोकांच्या जम्याक पळोवंक वय जेजू उद्गारलो. कितलोय लोक ताचे सरशी येवंदी तांचे भुकतो तांबयता तान भागयता हें आज आमकां कळीच जालां. कितलोय येवंदी संवसारांतलो सर लोक ताचे सरशी आयल्यार हर एकल्याची थान हर एकल्याची बूक तामोवंक आनी भागोवंक ताका साध्य जाता. कित्याक रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडला म्हणटा देवाचे उतार. रचलेल्या हर एका रचनेक ताची गरज आसा न्ही ताका रचनेची गरज पूण रचलेल्या हर एक रचनेक जेजूची गरज आसा. देखून जो दावीद राय ताचे सरशी येवन बसलो मंदिरान बसलो नियाळ करूंक बसलो सरस्वतीची सभाय करूंक बसलो. देवस ताका जाय म्हणून तो सरस्वतीच्या पांयां तळ्यान बसलो. देखून आज तुका आसतो ताच्या पांयां तळ हांड दवरताय तर कितें सक्कट तो दिवंक कशी व्हरता. ह्या घडये हें कंतार आयकून आमी सत जाणां जावया. Bawa boinino lana wadano melo koya Jesu somia. Baba boinino lana wadano melo koya Jesu somia. Asono ye yat nasono ye yat aiko koya Jesu somia. Asuno yeya nasuno yeya aiko yeya Jesu somia. Bawa boinino lana wadano melo koya Jesu somia. Baba boinino lana wadano melo koya Jesu somia. Asono ye yat nasono ye yat aiko koya Jesu somia. Asuno yeya nasuno yeya aiko yeya Jesu somia. Jesu आमचो सर्वाचो Jesu दोबळ्या धाकट्याचो Jesu नेट्या बाळाचो Jesu सर्वाय बाळाचो. Jesu आमचो सर्वाचो Jesu दोबळ्या धाकट्याचो Jesu नेट्या बाळाचो Jesu सर्वाय काळाचो. बाबा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया Jesu सोमिया. Baba boinino lana wadano melo koya Jesu somia. हसनो येयात नासनो येयात ऐकूंक येया Jesu सोमिया. Asuno yeya nasuno yeya aiko yeya Jesu somia.
जेजू पोतो देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गीसो गमी गमी पात्यासो जेजू मेस्त्री भुरग्यासो जेजू पोतो देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गीसो जेजू सोमी पात्यासो जेजू मेस्त्री भुरग्यासो बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू गवळी शेळी आसो जेजू उजवाड घालती आसो जेजू मोग भक्त आसो जेजू आसरो दुबळ्यासो जेजू गवळी शेळी आसो जेजू उजवाड घालती आसो जेजू मोग भक्त आसो जेजू आसरो दुबळ्यासो बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू उठो सर्गीसो जेजू कुंवर शांतीसो जेजू इष्ट लनासो जेजू बाप सर्वासो जेजू उठो सर्गीसो जेजू कुंवर शांतीसो जेजू इष्ट लनासो जेजू बाप सर्वासो बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू सूर्यो दिसासो जेजू चंद्र रातीसो जेजू पावस करपेसो जेजू जेलो देण्यासो जेजू सूर्य दिसासो जेजू चंद्र रातीसो जेजू पावस करपेसो जेजू जेलो देण्यासो बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया
जेजू मोग सदांसो, जेजू दर्यो दयेसो, जेजू ध्वनी परजेसो, जेजू देव रसनेसो. जेजू मोग सदांसो, जेजू दर्यो दयेसो, जेजू ध्वनी परजेसो, जेजू देव रसनेसो. बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळको येया जेजू स्वामिया. बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळको येया जेजू स्वामिया. हसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू स्वामिया. हसून येया नासून येया आयकूंक येया जेजू स्वामिया. हसून येया नासून येया आयकूंक येया जेजू स्वामिया. हसून येया नासून येया आयकूंक येया जेजू स्वामिया. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर. ते समेस्त जेवण दादोशीत जाले म्हणून, पोट भरून जेवल्या उपरांत आनी उरलें म्हणून. जेजू अशें आयिल्ले सकट दादोशीत जातात. न्ही संवसारीक खाणान, आत्मीक खाणान न्ही, संवसाराच्या गिरेस्तकाय वरवीं, सर्गीच्या गिरेस्तकाय वरवीं. जेजू तें मेळची ती शांती ह्या संवसारांत खंयसरी मेळची ना भावा भयणीन. जेजू तें लाभसो तो मोग ह्या संवसारांत कोणूच तुका दिवंक शकचो ना. सर्गींत हांव जेजूच्या नांवान आमी जोडचीं ती धेनी ह्या संवसारांत कितलें शिकल्यार तुका तुजी करून घेवंक साध्य ना. वय जेजू सक्कळ शांत करतालो, हळू करतालो. मात न्ही, ह्या जाग्यार तावन तूं फाटीं वेताना तुका जिवीत दिवन धाडटलो. देखून हाड तुकाच तूं हाड जेजू सरशी. ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವಾ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವಾ. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗೇನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗೇನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿಗೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವಾ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವಾ.
ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅರೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು, ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಹಣದ ಹಿಂದೆ ಓಡಿದ್ದು ನೀ ಸಾಕು, ಮರಣ ಬರಲು ಹಣವೆಲ್ಲ ಧೂಳು. ಹಣದ ಹಿಂದೆ ಓಡಿದ್ದು ನೀ ಸಾಕು, ಮರಣ ಬರಲು ಹಣವೆಲ್ಲ ಧೂಳು. ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ಬೇಗ ಓಡು, ನಿತ್ಯ ಜೀವದ ಕುತ್ತಾಗ ನೋಡು. ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ಬೇಗ ಓಡು, ನಿತ್ಯ ಜೀವದ ಕುತ್ತಾಗ ನೋಡು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು, 6 ಅಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು. ನಾನು ಎಂಬ ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು, 6 ಅಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು. ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವೆಲ್ಲ ನೋಡು, ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು. ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವಲ್ಲ ನೋಡು, ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ.
सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या आमच्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर. देखून हर एक आमची गरज जेजूच्या नांवान बापाच्या पांया तळ आमी दवरलेल्या नंतर आमी घालतेपणी स्विकार करया. ह्या संवसारांत आमी यात्रीक ताज्या आदाराची आमकां गरज आसा. वय देखून ताजी खाकळूत आमी मागया, ताजो आदार आमी जोडया आनी गावया. बसल्या गावात भजन करता, तुझ्या दारात पातळीता, तुझी ससाय माता. फरिजेवाच्या घरा जेवणार बसलेल्यापैकी एकलो म्हणालो, सर्गींच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस भागी म्हणून. देखून आज वय म्हाका सर्गींच्या राजांत देवान तयार केल्या जेवणांत भाग घेवंक जाय म्हणची मात उबे रावात. आनी त्या खातीर ह्या संवसाराचो त्याग करूंक तुमी तयार आसा जे? ह्या संवसाराच्या वय सर वडण्याचो, वशांचो, आशेचो, ताळण्याचो वय तुमी त्याग करूंक तयार आसा जे? कुडीक संबंध जाल्ल्या त्या वरबोशाचो, कुडीच्या जेवणाचो त्याग करूंक तुमी तयार आसाच. आज देवाच्या उतर गुंडायन आमी आयकलां. वय म्हाका त्या सर्गींच्या राजांत वय त्या जेवणांत भाग घेवंक म्हाका जाय. आंजा सवें, देवदूतां सवें, भक्तां सवें, भाग्यवंतां सवें, वय देवाक वळखल्या देवाच्या भुरग्यां सवें म्हाका तें भाग जोडून दी जेजू म्हणून ह्या घडी आतां आमी मागोवंक वेता. वय खरेंच भावार्थान आमी मागया, कित्याक हें गरजेचें. आत्म्याची भाचावी, तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याची भाचावी आमी जोडून घेतल्यार मात्र हें साध्य. तुजें म्हणजे आमचें नांव जिविताच्या पुस्तकांत बरोवन आसल्यार मात्र हें साध्य. देखून ह्या खातीर थंय पावच्या खातीर, त्या जेवणांत आमी भागीदार जावच्या खातीर, त्या जिविताच्या वय बुकांत तुजें म्हणजे आमचें नांव बरोवन आसच्या खातीर आमी हांगासर त्याग करूंक आसा. ह्या संवसाराचो, खोट्यांचो, वय खोटेपणाचो, पातकाचो ना मात्र न्ही, सैतानाच्या सर कुतांत्र्याचो, सैतानाच्या सर ताळण्याचो, वडण्याचो आमी त्याग करूंक आसा. तो त्याग करूंक खरेंच तुमी कशी व्हरतात तर ह्या घडये तुमचे पासून कृपा मागोवंक वेता. वय बापा, तुवें रचल्लीं तुज्या सारक्याची, तुज्या स्वरुपाची हीं भुरगीं तुवें रचलें, तांकां संवसाराक ताका हाडलें, अस्तित्वाक तुवें तांकां हाडलें तुका खऱ्या निज देवाक वळखोवच्या खातीर, वळखून तुजो मोग करच्या खातीर. मोग केल्या मात फावान तुवें तांकां दिल्ल्या धेन्या मुखार तुजी सेवा करच्या खातीर. आनी तुजी सेवा निस्वार्थान तांणी केल्ल्या वरवीं कितें तुवें बसयलें तें सर्गीचें रास तें जोडच्या खातीर. देखून बापाय ह्या घडये हांगा उबे रावन आसल्या सर तुज्या भुरग्यांची मनां, काळजां, तांची चिंतना उतरां भोगना वय ह्या घडये तुज्या आशिर्वादांनी भर बापा. ही थान वय सर्गीच्या जेवणाची ती भूक मात न्ही, त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेची ती थान ह्या भुरग्यांतय हर एकल्या ती वाडे आनी सडे बापा. ह्या दिसांत हांव चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी होय तुका मानवाची जिणी जिवंक तुवें तांकां दाखयली, तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां दाखयली ती वाट चलोवंक, उजवाडाक साक्ष दिवंक, तांच्या भावार्थान तांणी थीर रावंक. मात न्ही, तुज्या उतरांची थान आनी भूक घेवन खंयसर तुका महिमान जाता थंयसर येवंक, तुज्या पांया तळा उबी आसल्या वय ह्याच तुज्या भुरग्यांचेर सर्गींत हांव तुजो आदार, तुजो आशिर्वाद करपा वतून आमकां सर्वांक त्या सर्गीच्या जेवणाक वय बापा तूं तयार कर म्हणून आमी मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझ्या तुझी ससाय माता. सगळीं बसात. 2 माशल्यो आनी 5 सुंडे कितें म्हणलें आमकां आज कळीत जालें. पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत तशेंच पवित्र पुस्तकांतले पयले 5 ग्रंथ तातूंत 8 आपण आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकाची सता मिस्टर गोटू. देखून आज वय ही जाणवाय पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हणटाना वय पोरण्या तेस्तामेंतांत तशेंच नव्या तेस्तामेंतांत लिपोवन आसली ती सतां हे दोळ तुका म्हाका आमकां कळोवंक नातली ती सतां ह्या मिस्टर ह्या गोटू ह्या ती जाणवाय कोणाक जोडूंक ती तान आसा उबे रावात, कोणाक जोडूंक ती भूक आसा उबे रावात. कित्याक ह्या फोडां वय ते कुटके तुमी बारां घाली आनी ते भरून काडिल्ले ते वय वेस्ट जावं नजो म्हणून
ते उरल्यांक वांटी जाय म्हणून 12 धाल्याने भरल्याने 12 शिसांक ते तयार केले. त्या प्रमाणे ह्या फुडां जे उतार तुमकां मेळटा, तुमी खावन दोशे जाल्ल्या उपरांत, तुमची बुक थांबयल्या उपरांत, तुमची थान भागल्ल्या उपरांत तुमी हेरांक दिवंक आसा. वय ते उडोवंक ना, वय ते कोणशाक घालूंक ना. तुमी ते वय जागृतकायेन ते सांबाळूंक आसा. त्या खातीर वय ह्या घडी आमी बापाक उलो मारूंक वेता. हें देवाचें उतार तुमी वय एक मोलादीक मोती म्हणल्या बरी. कशें तुमचें भंगार तुमी सांबाळटात, कशें तुमची वय गिरेस्तकाय तुमी सांबाळटात, कितें तुमकां मोलादीक म्हणटात तें तुमी सांबाळटात, त्या प्रमाणे सांबाळूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपाक आमी मागया. बापा तुजें उतार जावन आसा. वय सर्गीचें राज तांतूं आटापन आसा. सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्ते तांतूं आटापन आसात. बापा तुजें उतार जावन आसा. तोच तुजो पोवतो मनीस जावन संवसाराक आयिल्लो जेजू क्रिस्त. जेन्ना तुजें उतार आमी स्विकार करता, तुज्या पुताक आमी स्विकार करता. जेन्ना तुज्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयली वाट आमी चलता. मात न्ही तुज्या उतरांचो तो उजवाड आमी जोडटा. वय जेजू ते खरो उजवाड, दैवीक उजवाड आमी आपणायता. त्या उतरां द्वारे तुजो मोग तूं आमच्या काळजांनी घालताय. ते उतार पाळिल्ल्या वरवीं तुवें कितें बसयलां त्यो सर बसोवन तूं आमच्या जिवितांत जारी करताय. वय बापा तुज्या उतरांत कितें सकळ आटापन आसा, लिपोवन आसा, ती सर सतां, ती सर मिस्तेर, ते सर घुट तांतूं आसली ती जानवाय सर्गीच्या राजाची सस्नाक बालची ती जानवाय तूं आमकां ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या पांयतळार ती उबी आसात. वय ती आशेवन आसात, ताणेवन आसात, लालेवन आसात, अत्रेगान आसात. बापा वय ती जानवाय तूं पळयत पुस्तकाची तूं तांकां दी. आनी तुजो पुतूच ती जानवाय म्हणटा. तुज्या पुताक चड आनी चड आमी वळखत आसतना, जाणा जाता आसतना, ताका स्विकार करता आसतना ती जानवाय आमची जाता म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. देखून ही जानवाय तुज्या पुताक स्विकार करून ह्या स तुज्या भुरग्यांनी जोडचे खातीर पळयत पुस्तक तांच्या दोळ्या मुखार सदांच ते धर्मशास्त्र सदांच तांणी तांच्या दोळ्या मुखार दवरिशें. ते सदांच तांच्या वंटांचेर तांणी वासिशें, वासलें तांच्या मनांत तांणी खोसून दवरिशें. आनी कितें तांकां समजालां तें काळजान बाळगून दवरचें. बाळगल्लें ते उतार तांणी जिवंक फाळूंक तांकां करपा दी. मात न्ही जें कितें तांकां उगड्यापेन जालां तें हेरांक दिवंक तूं तांकां वांटूक कर बापा. आनी तुजें उतार ह्या सगळ्या संवसारांत परगट जावं दी. आनी सर तरेच्या खोटेपण आसो, वायट आसो, काळोख आसो, आनी कितें तुका मनवाना त्या सर वय खोटेपण आसो, वय ह्या घडयेंत तुज्या उतराद्वारे तो नाश जावं दी म्हणून ह्या भुरग्यांक तुज्या आपयत पुस्तकांत आसा तें सकड ती जानवाय तांकां उगडापी कर. वय तुज्या पुताक तुवें कळीत केलें, तुज्या पुताक कळीत करून कोणाक वय ताणें कळीत केलां, वय तांकां तें कळीत जालां. वय कोणाक तें कळीत जालां त्या सेवकां द्वारे ह्या स तुज्या भुरग्यांक गुंडायेन जें कितें तूं कशी व्हरताय, वय तांणी जाणा जायचे, तांकां कळीत जायचें म्हण जें कितें तूं कशी व्हरताय तें तांकां बेगीनच कळीत कर म्हणून बापा ह्या घडी आमी मागता. वय तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बसल्या गावात पायार करता, तुझ्या दारात पाठीता, तुझी ससाय मागता. सगळे बसात. त्या भुरग्या कडेन आसले वय 5 सुंडे आनी 2 माशल्यो मात्र, आनी हजार लोक आसलो. वय त्या भुरग्यान उदार मनान ते जेजूच्या हातान घाले. देखून जें कितें देवान तुका दिलां देण्या रुपार, जानवाय रुपार, सक्त्या रुपार, बोळा रुपार, बोलायक्या रुपार, वेळा रुपार, आज त्या भुरग्या बरी देवाच्या माना खातीर तूं वय जेजूच्या हातान दवरून कुशी व्हरताय तर उबें राव. जावं पुरो ल्हानशी एक काणीक, ल्हानशें एक जिवें बलिदान, जावं पुरो इल्लोसो वेळ, जावं पुरो इल्लीशी जानवाय, जावं पुरो इल्लीशी सकत, इल्लीशी तुजी भलायकी, या जावं पुरो इल्लीशी तुजी इच्छा, तुजी खुशी. वय त्या ल्हानशा भुरग्यान उदार मनान ते 2 माशल्यो दिल्यो जेजूच्या हातान घाल्यो, 5 वंडे दिले जेजूक. आनी पळया आनी त्या ल्हानशा त्यागा वरवीं, त्या ल्हानशा सॅक्रिफायसा वरवीं 1000 लोकांची भूक थांबली, 1000 लोकांचे तान भागली, आनी 1000 लोकांक वय जेजू शिवची वाट उक्ती जाली. देखून हो त्याग ह्या फुडां करूंक वय चड संतोश आसा दिवच्यान आनी घेवच्यान म्हणून आमी जायते फावटी आयकलां. ह्या घडी आमची सेवा दिवंगी, आमचो वेळ दिवंगी, ह्या हेरांक आमचे एक बुजवणीचे उतार दिवंगी, धैर्य दिवंगी, ह्या जेजू कुत्तू हेरांक दिवंगी. तूं कशी व्हरताय तर देवाचो आदारने आशिर्वाद करपा आमी मागया. ओय बापा ही भुरगीं उबी रावल्यान कित्याक म्हणलें तुका कळीत आसा, कसलो त्याग करूंक ती तयार आसात म्हणलें तुका कळीत आसा.
तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय बापा तुवें तांकां कितें दिलां म्हणलें तुका कळीत आसा आनी तांकांय कळीत आसा वय पूर्ण दवरूंक न्ही बापा पूर्ण दवरूंक न्ही वेळ दिलो विबाडूंक न्ही भलायकी वय ती आळसायेन ओगडावंक न्ही पूण तुज्या भुरग्यांनी तुका महिमा दिसय कांयच करिना जाल्यार स्तुती तरी करीची जी परजां हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हूण तुजें उतार सांगता त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तूं येवन बसता म्हूण तुवें सांगलें आमकां आज ही जर तर स्तुती करिनात दुधाच्या बाळांच्या तोंडांतल्यान ती स्तुती तूं तांणी करचें करतलो म्हूण सांगलें बापा देखून ह्या सर्वांनी तुज्या मुखार उबे रावले सर तुज्या भुरग्यांनी ह्या फुडां तुका मानवां वतात आसत तुका महिमा हाडतात आसत आनी जिवीत जीव वय कितें तांणी खानीक कसलो तो त्याग कसलो तो सॅक्रिफीस कसलें तें जिवें बलिदान तांणी भेटोवंक आसा ह्या घडये तूं तांकां कळीत कर बापा मात्र न्ही तांणी तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर सेवेक समर्पीत जावंक तुज्या कृपा आदार आशिर्वाद ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं तांकां फावो कर म्हणून आमी मागता आमेन. यात्रिका आमी सर जावन आसा भासयल्या गांवांत पयाड करता तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय मागता. सगळे आमी बसचें आज आमी आयकलेच्या पयल्या वचपांत तेवदास म्हणलो वय ताणें ताज्या फाटल्या उदारांक ताचे थंय ओडलीं जुदासांनी ताच्या फाटल्या उदारांक ताचे थंय ओडलीं तेवदासाकी मान उडयलो जुदासाकी मान उडयलो आनी तांचे फाटल्या उदार चल्ला पिल्ली जावन मायाक जाले. तूं हे दोळपर्यंत सेवा कसो फाटलाव करताय तर ह्या घडये पर्यंत कोणाचो फाटलाव तूं करनासाय म्हूण तुकाच तूं विचार दंब्रो धर्मा सोगी संस्था सोगी सेवका सोगी सभे सोगी इश्टा सोगी ताणें सांगलें म्हणून आयलोंगी तो सांगता देखून हांव येतांगी ह्या खरेंच तूं आज खुशी व्हरताय आज तो ह्या घडयेतान हांव म्हज्या जेजूचो फाटलाव करून खुशी व्हरता म्हणली मात्र उबी रावात म्हज्या जेजूचो मात्र हांव फाटलाव करून खुशी व्हरता न्ही खंयच्या संस्थे आसो न्ही धर्म आसो न्ही खंयच्या सेवक आसो न्ही खंयच्या सभेसो न्ही म्हज्या इश्ट आसो या आनी कोणी सांगता म्हणून आवयसो या बापयसो या भावासो या भयणीसो ना आज खरेंच हांव खुशी व्हरता म्हज्या जेजूचो फाटलाव करूंक म्हणून कशें जो आमचे दोगीशीस जेन्ना जेजून तांकां वळख करून दिली पळय देवाची शेळी संवसारचे पाप काडटा ते म्हणटाना जोवांचे दोगीशीस ताका सांडटात आनी जेजू फाटल्यान वेतात आनी जेजू फाटल्यान वेचें म्हळ्यार जेजूक विश्वासी रावचे कोणें तुका जेजूची वळख दिल्या कोणाक जेजूची वळख आसा तांच्या सेवेंत त्याच विश्वासपणान भावार्थांत त्याच एकवटान त्याच उजवाडान त्याच सेवेंत तुवें जेजूक संपूर्णपणान समर्पीत जावन जिवचें हें गरजेचें न्ही केवळ तूं आनी जेजू मात्र जेजू खुशी व्हरता सरय म्हज्या शेळयांक सरय म्हज्या बकऱ्यांक म्हणून पेद्रू सांगलें तेंच उतर आज परत तुका आनी म्हाका आमकां तो जागयता आनी सांगता देखून ह्या फुडां खंयसर जेजूक मान जाता महिमा जाता खंय जेजू खरेंच परगट जाता खंयसर जेजूची खरी सेवा जाता खंयसर जेजूच्या नांवान वय जेजूच्या फाटल्या उदार एकवटल्यात खंयसर वय व्हरत्या मोगान वय जेजूची सेवा सुवार्थेंत मेळून करतात थंयसर रावूंक खुशी व्हरता म्हणून वय तूं जेजूच्या पांया तळ उबो आसाय तर उबी आसाय तर ह्या घडी आमी मागोवंक वता बापा तुज्या पुता द्वारे तुवेंच म्हळें तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां तुमी भायर वचून येतेश फळ दिसय म्हणून देखून ही स तुजी भुरगीं उबी आसात त्याग करूंक समर्पण करूंक आनी केवळ तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक देखून ह्या फुडां केदींच आमी धर्माचे जावं दी जातीचे जावं दी या सभेचे जावं दी सेवकाचे जावं दी ह्या संवसारी खंयच्याय पदवेदाराचे जावं दी गुलाम जायनासतना वय खरें शिस जावन तुज्या पुता जेजूक आमचो स्वामी म्हूण स्विकार करूंक मेस्त्री म्हूण स्विकार करूंक ताजे उतार पाळूंक वय आनी ताका मान हाडटा तुका महिमा हाडटा तसलें जिवीत जिवंक आनी कितें तूं खुशी व्हरताय तुज्या उतरां मुखांतर वय तें जाणां जावन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां दिल्या देण्या मुखांतर संपूर्ण तरान बापा संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावूंक ही भुरगीं खुशी व्हरतात देखून कितें तांचें तें उणेपण आसा तें खाड कितें तांकां गरज आसा तेतून तांकां दी आनी ह्या फुडां एक गवळी एक हिंड जावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत ताज्या दैवीक कुडीचे सांदे जावन वय जिवंक जाय कृपा आदार आशिर्वाद
या स तुझ्या भुरग्यांक तूं फावो खर म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बसल्या गावात पायार करता तुझ्या दारार पातयेता तुझी ससाय मागता. सगळीं बसात. कोण हांगा आसले आवय बापाय तुमच्या भुरग्यांक वय जेजू समर्पीत करून कशी व्हरतात. ल्हान भुरगीं तुमचे सगळें आसा जाल्यार तांकां घेवन उबी रावात. ती हांगा ना जाल्यार घरा आसा जाल्यार तांच्या खातीर तुमी उबी रावात. वय जीं भुरगीं आतां ल्हानपणांत येदोळ पर्यंत देवाक वळखोंक ना म्हूण तुमकां बगतात तर जेजूची तांकां वळख ना म्हूण तुमकां बगतात तर वय तांकां हांवें जेजूची वळख दिवच्या खातीर आजूच तांचें समर्पण हांगासर हांव करता ह्या सभेंत म्हणून. वय जेजूच्या पांयां म्हज्या भुरग्यांक हांव दवरता. तांकां जेजूची खरी वळख जावचे खातीर बापाची खरी वळख जावचे खातीर माझे सर्गीचे राज सर्गीच्या राजाचे सर गुट स्वता मिस्त तांकां कळी जावचे खातीर आनी सर्गीची जानवाय तांणी जोडच्या खातीर वय कोण कशी व्हरतात. तुझीं भुरगीं देवाक वळखनात म्हूण तुका बगतात तर देवा तांणी पयस आसात म्हूण तुका बगतात तर तांणी देवाच्या सेवेंत आसा जे म्हूण तुका बगतात तर तांणी देवाक वळखून देवाचो चड आनी चड मोग करीत जे म्हूण तुका बगतात तर उबे राव ह्या घडये तुज्या भुरग्यां पासत. कित्याक जेजून सांगलें रडा तुमी न्ही म्हजे पासत तुमच्या भुरग्यां पासत म्हणालो. ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशीं सोडा तांचे आसा सर्गीचे राज म्हणालो. तुमी ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करी सर्गीच्या राजा रिक्षी नात म्हणालो. देखून आज प्राय आमची गरजेची न्ही पण आज आमचें मन वय आमचें जिवीत वय ल्हान भुरग्यां बरी नितळ निस्कळ निर्मळ देवाक मानवच्या रितीन जायची. देखून तुमची भुरगीं संवसाराची जाल्यांतर ह्या घडी तांचे खातीर उबे रावात आनी मागात. केवळ हांवें मागचें न्ही तुमी मागूंक जाय. वय बापा भुरगीं सरस्वतीचें दान कुशीचें फळ ताचें दयने म्हणटा देवाचें उतार. देखून तुवें म्हाका दिल्ल्या भुरग्यांक बापा तुजी खरी वळख दिवचे खातीर ह्या म्हज्या भुरग्यांनी तुका वळखोवच्या खातीर तुवें धाडलेले तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून क्रिस्त म्हणून सोडून धर्म स्विकार करच्या खातीर पवित्र पुस्तकाची जानवाय तांकां लाभच्या खातीर आनी तांणी चडांत चड तुका पयलें विदेश जावन आमकांय विदेश जावन वय देवबिरांतीन जिवच्या खातीर वय बापा ह्या सर आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक हांगा हजर आसल्या सर भुरग्यांक मात न्ही कोण वय तुज्या तोंड पयस गेल्या त्या सर भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी दवरता बापा. ह्या घडये तुज्या पुता जेजूक तांणी वळखोवच्या खातीर ताचे सशी येवची वाट तूं तांकां उक्ती कर. वय ताका वळखोन ताच्या मना खातीर महिमे खातीर कसो जेजू 12 वर्सांच्या प्रायरस तेंपलांत आसलो ह्या भुरग्यांक तांच्या ल्हान प्रायरस वय तुका मान आनी महिमा जावच्या जाग्यार परगट जावच्या जाग्यार त्या तेंपलांत सभेंत वय आसच्या खातीर तांच्या आवय बापाय सांगता तांकां हांगा येवची वाट तूं उक्ती कर बापा. एका काळार हांगासर वय ह्या सभेंत 100-200 भुरगीं हांगासर बसूंक जागो नासतना आल्तारीर येवन बसून आसतालीं. वेगीच ती वाट उक्ती जावन दी बापा. तुज्या भक्तांच्या भुरग्यांक वय परत हांगासर येवंक तुजें उतार आयकूंक तुजी स्तुती करूंक मात न्ही तुका वळखून आनी चड आनी चड ल्हान प्रायरस कशें तूं बापाच्या वय त्या एकवटांत आसलोय तशें सर भुरगीं बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत आसच्या खातीर आनी तांची देवबिरांत पळोवन ती देवबिरांत ह्या आवय बापायक दादोसके हाडच्या खातीर कोणा खातीर ही आवय बापाय उबी रावल्यांत त्या सर भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल बापा. तांची मनां तूं नितळ कर पवित्र कर भाग्यवंत कर. वय भुरग्यांक संपूर्ण तरान ह्या संवसाराच्या वस्यांत हावन ओडण्यांत हावन आशेंत हावन खोटेपणांत हावन पातकांत हावन मात नश्ट्यांत हावन अधर्म्यांत हावन आनी कोण पळय वय ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजे थंय पयस करतात त्या सर वय दुस्मानांत हावन तुका राख आनी सांबाळ आनी ह्या जाग्यार तुका महिमा जावच्या जाग्यार तांच्या आवय बापाय सांगता एकूठाम जावन तुज्या पांयां तळे येवंक बापा तांकां वाट उक्ती कर म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. पायार करता तुझ्या दारात पातयेता तुझी ससाय मागता. सगळीं बसात. आतां आमी प्रत्येक तरान मागोंक वेता काजारी जोड्यां पासत प्रत्येक तरान नव्यान काजार जावन हांगा आमचे समोर आशिल्ल्या बाबा रोहना पासत आनी भयण वेलिडा पासत. तशेंच ह्या वर्सा तुमच्या कुटुंबांत कोणी ह्या लग्ना बेसांत एकवटल्यान तर
कुटुंबांतली ह्या सैऱ्या दैऱ्यां पैकी ह्या कोणाक नाय खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार ह्या जोड्या खातीर आमी मागतना आनी खंयच्याय तुमच्या कुटुंबांत असल्या सैऱ्या मदें आसलेल्या जोड्या खातीर मागा जर तुमकां बघता तर उबे रावात. वय तुमच्या कुटुंबांनी ह्या वर्सा तुमची भुरगीं जावं परो, तुमच्या भाव भयणीची भुरगीं जावं परो, ह्या आनी कोणी वय लग्ना बेसांत एकवटलेले आसात तांचो लग्ना बेस वय क्रिस्तीक गोबायलां जावन तांणी जियेसय. देवान तांकां एकवटायलां तेका देवाच्या मोगान तांणी जियेसय. मात कितें आमी तांकां दायाळ्याचें कणवळ्याचें हांगा मोगा मायपासाचें खाळीस तांणी जोडीचय. वय दुरसो खारान आसा जाल्यार बोगसून तांणी जियेसय. मात न्ही मोगूस जायचे तांच्या सगळ्या जिविताचो वय शेवट म्हणल्यार बरी जियेसय. तशें कोणा खातीर काजारी जोड्या खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात जाल्यार उबे रावात. वय ह्या घडये बापा तुवेंच पयलें घडोवलो तो बेस वय मनशान एक सुर्याचें बरें न्ही ताका फावो ती सांगातीन हांव करतलो म्हणून आदाम रोसून तुवें एक रोसून दिली. वय बापा दादल्याक एक स्त्री जावन आसा जिणे सांगातीन आनी तसो काजारी बेस लग्ना बेस तुवें घडलोय आनी तो तुवें तुज्या आशिर्वादांनी भरलोय. मात्र न्ही त्याच प्रमाणे तुका वळखाल्लें भुरगीं प्रत्येक तर आमच्या दैवी कुटुंबांत तुका वळखाल्लें भुरगीं कोण ह्या लग्ना बेसांत एकवटल्यांत वय तांकां हर एकल्याक तुज्या हातांत आमी घालता बापा. वय तुज्या कुशे प्रमाणे तुज्या उतरां प्रमाणे तुज्या येवजना प्रमाणे तुका मानवाच्या रितीन तांणी जियोवच्या खातीर तांकां जाय आशिल्ली कृपा आदर आशिर्वाद तूं दी बापा. वय तांकां तूं तुजें उतर सांगता तुमची मनां क्रिस्त जेजूची मनां जावं दी म्हणून तांचें मन जावं दी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें मन तांचें काळीज जावं दी दुर्लभ. वय तुज्या पुता जेजूचें काळीज कशें आसा खालतें सादें बोळें तांचें काळजायन जावं दी सादी बोळी. मात न्ही तांच्या कालत्यापणा वरवीं तांच्या विधेयपणा वरवीं तांच्या विश्वासीपणा वरवीं तांच्या प्रामाणीकपणा वरवीं वय एकामेकाच्या सुखादुखांत वांटेली जाता आसतना वय मोगान वय तांचें जिवीत सारूंक वय तांणी भास दिल्या भलायकेन तशेंच पिडेंत सुखांत आनी तशेंच दुखांत म्हणून देखून बापा ही दिल्ली भास पाळूंक तूं तांकां करपा दी. वय केदिंगस दुरसाण अशें केदिंगस एकामेका तें असलें उणेंपण पळयनाशें वय तें देगेक दवरून असलें बरेंपणूच पळोवंक आनी त्या खातीर हर एक दीस वय तो बी तांणी सारा म्हणल्यार दोगांय सांगाता मेळून कशी वय सांगाता मेळून ती मागणी करताली त्या प्रमाणे सदांच मागण्यांत तांणी एकवटांत आसूंक तुज्या पांयां तळा तांणी सांगाता आसूंक दिंबेर पडोवन तुका उलो मारूंक आनी त्या वरवीं तांचेर तांच्या भुरग्यां बाळांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या गरजांचेर तुजो आशिर्वाद देवाशें कर बापा. मातणी ती जावं दी वय तुवें विंचून काडलेलीं भुरगीं वय हेर काजारी जोड्यांक एक आदर्श कुटुंब जावं दी हे भाग्यवान कुटुंब जावं दी बापा पुता पवित्रात म्हणजे एकवटांत रावल्लें जियेल्लें पवित्रपणान भाग्यवानपणान जियेल्लें वय कुटुंब जावन जियोंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांक आनी कोणा खातीर ही तुजीं भुरगीं उबे रावन आतां तुज्या लागीं मागतात तांचे सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल न्हय वय बापा वय तुज्या योजना प्रमाणे कुशे प्रमाणे तुका मान हाणी महिमा हाडच्या प्रमाणे जियोंक जाय अशें कृपा आदर आशिर्वाद या सर तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझ्या दारात पतिता तुझी ससाय सगळीं बसत आतां कोणाक खंयची पिडा दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा खंयची वायट संवय तुमकां दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा खंयची वायट सकत तुमकां दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा वय तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर कोणी मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावा वायट संवय सांडूंक कोणी खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावा मात न्ही खंयचे खाळोकाची सकत तुमकां दोस्ता जाल्यार उबे रावा कोणी दुस्मान तुमकां दोस्ता जाल्यार उबे रावा खंयच्योय वडण्यो ताळण्यो आशा संवसाराच्यो तुमकां दोस्ता जाल्यार उबे रावा देखून जायते त्या सवां तुमच्या मुखार दवरता कितें गरज म्हणलें तुमकां कळीत आसा देखून खंयची ती पिडा तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तुमच्या भितरल्या तशेंच भायल्या विश्व्यांची ती पिडा तुमकां दोस्ता म्हणलें तुमकां कळीत आसा या त्या खातीर ती बरी भलायकी जोडचे खातीर ह्या घडी उबे रावा ह्या वायट संवय संपूर्ण तरान तुज्यान वय निर्मुलन करच्या खातीर उबे रावा ह्या संवसारान दुस्मान आसा त्या दुस्मानान दुस्पटायचे म्हणून तुमी मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावा ह्या पातकांची कितें समय ताळण्यो वडण्यो आसात आशा आसा जाल्यार त्या खातीर उबे रावा ह्या आनी कितें तुमकां ह्या घडये बघता वय ते आत्मीक वाडावळ जोडूंक संपूर्ण तरांचे एकवटांत येवंक कितें तुमकां अडकळ आसा कोण तुमकां तें आड रावला तें
ती अडकळ ते खाडीचे म्हण तुमकां बघता जाल्यार उबे रावा ह्या घडये जेजूच्या नांवान आतां आमी मागोवंक वेता. वय बापा ही सर भुरगीं उबी आसात तुजो आदार जोडचे खातीर, तुजी कृपा मागचे खातीर. वय बापा ह्या घडये तांकां कितें जाय म्हळें तुका कळीत आसा, कितें मागतात म्हळें तुका कळीत आसा. वय आनी कितें तांचें उणेंपण म्हळें तुका कळीत आसा, अस्कत काय तुका कळीत आसा. पातकांच्यो समयो वडण्यो ताळण्यो कितें म्हळें तुका कळीत आसा. तांच्या आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडये ही घडी पर्यंत तांच्या जिवितान चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगण्यांनी केल्ली सर फातकां कितें म्हळें तुका कळीत आसा. वय बापा ह्या तांच्या तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या खंयच्या वेसव्याची कसली पिडा तांकां दोस्ता म्हळें तुका कळीत आसा बापा. वयजांसो वयस तूं, रायांसो राय तूं, धन्यासो धनी तूं. वय तुजें उतार तुवें धाडून तांकां बरी केलें म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून ह्या घडये ह्या सह तुज्या भुरग्यांक तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तुका वय साद आसा बापा. तुजी सकत तांचे तें देवान तुज्या पताच्या क्रिस्ताच्या आमल रक्तान तूं तांकां धुवन काड. तुज्या उतार धाडान तांकां गुण कर. मात तांचे वायट संवय नपयस कर. दुस्मानांक तूं दुस्पटाय आनी ह्या घडये खंयचो खाळोक तांकां दोसता तो खाळोक नपयस कर. उजवाडान तांकां जियेशें कर. कृपा तूं तांकां लाभय. धैर्य बोळ भलायकी तांकां दिवन ह्या फुडां सदांच तुज्या एकवटांत जियोंक, तुज्या सतांत जियोंक, तुज्या निती प्रमाणे जियोंक, तुज्या मोगान सदांच आसून जियोंक जशी कृपा आदार आशिर्वाद ह्या सह तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. यात्रिकामी सजावन आसा भासयल्या गावाक पयाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय मागता. सगळीं बसात आनी माने तुमची खासगी गरज घेवन तुमी उबे रावयेत. ती गरज तुमकां कळीत आसा, बापाक कळीत आसा, पुताक कळीत आसा, पवित्र आत्म्याक कळीत आसा. जी गरज तुमी खासगी पर्सनली तुमकां देवा लागीं मागोवंक जाय त्या गरजे खातीर तुमी मागा. वय कालजाचे 18 जाण आसच्या सर्गीच्या बापा आमी चिंतच्या पयलें आमची चिंतना तूं पारकेताय. आमी उसारच्या उतरां पयलेंच कितें उसारता म्हणलें तुका कळीत आसा. आमच्या काळजांतले भोगनां तूं पारकेताय. वय आमच्या अंतस्कन तुका कळीत आसा बापा. ह्या सह तुज्या भुरग्यांच्यो सर गरजो कित्या पासो ती उबे रावल्यांत, कितें मागोवंक ती उबे रावल्यांत तुका कळीत आसा. तुजी खुशी वयता, तुका महिमा हाडचें वय तांचें जिवीत वयतर जें कितें ते मागतात त्या वरवीं तुका महिमा जातात. वयतर बापा ह्या सह तुज्या भुरग्यांचेर तांच्या गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून त्या वरवीं तुका आनीक चड आनी चड लागीं सरूंक, आनीक चड आनी चड वळखूंक, आनीक चड आनी चड तुका सगळ्या संवसाराक परगट करूंक आनी बऱ्यांतलें बरें जिवीत जिवन तांच्या भावार्थाक साक्ष जावन रावूंक जशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या सह तुज्या भुरग्यांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. भासयल्या गावाक पायाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय मागता. ह्या घडये सगळीं आमी दिंबी घालया आनी आमच्या सर्वांच्या सर गरजांचे देवाचो आशिर्वाद मागया आनी गावया. देवा बापा तू सर्गीच्या सर्वोत्तम नामान करता आराधना वंदन करू जीवाने समर्पिता आराधना वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता. येशू ख्रिस्ता तू सगळीच्या सर्वोत्तम तुका नामान करता आराधना वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता आराधना वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता.
जीवाने आमचे समर्पिता आराधनाने वंदन करू जीवाने आमचे समर्पिता सर्वेस तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या होर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमी मागले तांचेर मागल्या सर गरजांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या होर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालूं बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची गोडोका सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर